फुडली वेंचणूक येतली तेन्ना कितें म्हणटा ते सगळे थारतले पूण तांणी सांगलां की भ्रश्टाचार होच म्हत्वाचो मुद्दो आसतलो. हांगा आमचे कडेन मंगिरीश रायकर आसात गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीचे, जेन्ना पयलींचेंच न्ही तर ताच्या पयलींच्या जंतर मंतराचेर जेन्ना आंदोलन सुरू जालें तेन्नाय गोंयांत अशे तरेची उपोशनाच्यो कार्यावळी जाल्यो निदर्शनाच्यो तेन्ना ते स्वता वचून थंय गांधी टोपी घालून बशिल्ले. ताच्या उपरांत म्हाका दिसता ते गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्साचे अध्यक्ष जाले पूण नंतरूय ते पार्टिसिपेट जाले. पूण मंगिरीश बाब अशी तरेची परिस्थिती आसा की हें सगळें करतना आज सगळ्यांत पयशे खावोवपी चड आसता ती इंडस्ट्रीच आसता. एक अध्यक्ष ह्या नात्यांतल्यान हें तुमी कितले कंट्रोल करपाक शकतले काय प्रत्येक इलेक्शना वेळार इंडस्ट्रियलिस्ट मुखार येता पयशे दितात मागीर तातूंतल्यान सगळीं चलता आनी मागीर ती तांची कामां जातात अशे तरेचें चलत आसता. तुम्ही म्हळात ही गोष्ट पयलीं खरी आशिल्ली पूण आतां खंयच्याच पॉलिटिशियनाक इंडस्ट्रियलाचो पयसो नाका जाला कित्याक तांचे कडेन स्वता कडेन भरपूर पयसो आसा आनी तो पयसो खंयच्यान आयला हें सगळ्यांक खबर आसा. आज पयली गोश्ट म्हणजे अशी आसा की आमी जे पळय मध्यमवर्गीय म्हणटा ते घरान बसतात आनी सोफार बसून च्या घेवन बायलेक म्हणटा ह्या राजकीय लोकांनी सगळे सत्यानाश करून उडयला म्हणून. पूण हांव म्हणटा ह्याच लोकांची खरी चूक कित्याक ते भायर सरून मतदान करिना आनी ते जेन्ना मतदान करून भायर सरतले तेन्ना आमचे खरेंच मुक्त जातले आनी ताका लागून आमी फाटीं उरतात. दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें मतदान केंद्र पळय आसा ते त्या दिसा पुरतें देवूळ आसा त्या देवळान आमी भ्रश्ट जावन कशे भितर सरतात. भायर पयशे घेवन भितर वचून ते मत मारपाक आमकां मन कशें जाता हें आमकां स्वताक विचारपाचो प्रश्न आमकां करूंक जाय. दुसरें म्हणजे प्रत्येक भुरगो तुमी म्हळें तशें तांकां रहिवाशी दाखलो घेवचो पडटा शाळेन किंवा कॉलेजान वचपाक आनी तेन्ना जेन्ना ताका तुमी म्हळें तशें तलाट्या कडल्यान जेन्ना पयशे दिवन ती घेवची पडटा तेन्ना तांकां इतली मनापासून तिडक आयिल्ली आसता आनी ताका लागून अण्णान जेन्ना आवाज दिलो तेन्ना सगळे भुरगे भायर सरले आनी ताका लागून आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट आनी ऑप्टिमिस्टीक दॅट दीस नेक्स्ट जनरेशन वील शो अस दॅट अण्णाचार वील प्रिवेल अँड नॉट भ्रश्टाचार. आनी दुसरें म्हणजे ह्या भ्रश्ट लोकांनी जो आचार घाल्लो आसा म्हणजे तें पळय लोणचें केल्लें आसा तें आमी कुशिल्लें लोणचें भायर व्हडूंक जाय. आज अशी परिस्थिती आसा की भ्रश्टाचार हो आतांच सुरू जाला. म्हाका दिसता ह्या भुरग्यांनी घरा वचून आपल्या आवय बापायक सांगूंक जाय की शिर्डी वालांकिनी पोर्टा वचपाक आमकां पॉलिटिशियनाची गरज ना. आमचे कडेन ती शक्य जाता शक्य जायना हांगा लागींच्या देवळान किंवा इगर्जेन वचुया पयस वचपाची आमकां गरज ना हें सांगपाची गरज आयिल्ली आसा. दुसरें म्हणजे जेन्ना हे वांटूंक पळय भितर सरता हें आमकां वांटून पॉयझन पोटान घालचे परस आमी न घेतिल्लें बरें हें सांगपाची वृत्ती आमच्या भुरग्यांची जाल्ली आसा आनी त्या खातीर आमकां फुडें सरपाक म्हाका दिसता की भ्रश्टाचार निपटून वतलो आनी त्या बरोबर अण्णाचार हो फुडें सरतलो हाची म्हाका खात्री आसा. चर्चिल बाब शिर्डीच्यो बशी नाकात वालंकिणीच्यो ट्रेनी नाकात पयर ट्रेन भरून कितलेशेच लोक गेले कितली राजकारण्यांनी खंय खंय धाडल्याचें प्रत्येकाक खबर आसा. आनी ह्या वटच्यातल्यान रस्ते फुटिल्ले आसतात रस्ते सुरू जातात बरे डांबर पडटा परत रस्त्यान फोंड पडटात आनी लोक म्हणटात की करप्शन वाडत चल्लो. आख्खे इंडिया लेवलाचेर तूं गेलो जायत माय ओपन चॅलेंज गोंया रस्ते बरे आहा आख्खे देलवाड गेले लायक हेमा मालिनी चीफ ओपन चॅलेंज गोंया रस्ते बरे आहा. गोंया इतलो पावस पडला तरी आसतना रस्ते बरे आहा. आतां एक दोन खूंय रस्त्याक खंड पडल्या जाल्यार सगळे रस्ते पिड्यार जाले ना. दुसरो पॉयंट वालांकाणीक हांव वचपाक लागल्यार 35 इयर्स जातलीं आनी वालांकाणी सायबिणी बरे तरी लोक कोण वयता आनी कोण डाटा तेका तुमी हाडयनाकाय तुमी मनीस देवा हाडयनाकाय तुमी देवा बरें कोण वयता तेंका देवा वस्ती आनी कोणाक जायना तें कोण धाडटा तेका जायत रावदी. म्हगेलें दिसपान अशें आहा आमचे 10 मनामेन अशें आहा पेल्याक पावचो कोण आतां हांव एक आमदार जाला जर तर एकलो एक घरा भितर उपास मोता त्याक तरी कोणी गंव दिले साखर दिले उपकार त्या लोकांक तांगा तो लोक मोता मत ते एका सांबाळपा जाय. आनी म्हाका दिसता जे पळय आयज तुवें एक पयलो पॉयंट हाडला लोकयात बील ज्या लोकयात बील पळय आहा जे 2003 पळय हाडलां हांवें मागलां म्हज्या मुखेलमंत्र्या कडेन आमच्या सरकारा कडेन की हे एसेंब्लींत आमी तें पास करता जर तर कितें तर चेंज करपाचें आहा एमेंडमेंट लावन आमी तें पास करपाक सोदता. ओके लोकायुक्त बील हाडटले आनी ते पास करपाक सोदतले अशें चर्चिल बाबान सांगलां. चीफ मिनिस्टरांनी ही अनावन्समेंट केल्ली आसा आनी त्या बरोबर तांणी ही गजाल सांगिल्ली आसा की बाकी सगळे बरें आहा भ्रश्टाचाराचें पूण लोकांक जर पॉलिटिशियन धाडटात जायत देवाक जाल्यार ते देवा कडेन तरी हाडयनाका म्हणून. ओके हाजेर चर्चा करपाक हांगा हरकत ना. ऑस्कर बाब आसा ऑस्कर बाब तुका कितें दिसता ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आनी न्हिदोच्यान सगळे विचार आयकले त्या हातूंतल्यान की फुडलो जसो आर्लेकार बाब सांगता की भ्रश्टाचाराचो मुद्दो घेवन इलेक्शन जातलें ते वेगळे तरेचें आसतलें काय तशेंच आसतलें? I don't want to make an emotional speech about this at the present moment. I just want to do a little analysis. तुम्ही म्हणतात की अण्णाचार की भ्रष्टाचार. माझो पहिलो प्रश्न की अण्णा खंय आसा
where is Anna or anybody like Anna contesting the election? Is Anna endorsing a party? Is Anna forming a party? Because if you compare Jayaprakash Narayan आशिल्लो ताणे जनता पार्टी एक्सपेरिमेंट केलो, महात्मा गांधी आशिल्लो ताजे पयलीं ताणे काँग्रेस पार्टी केलो. अण्णान अजून पर्यंत एक पार्टी करूंक ना. So who is Anna endorsing, and so therefore who should we vote for? That is the first question we need to ask ourselves. The second question is a systematic analysis I want to do. It is not, I don't want to make this emotional speeches because I get emotional with these issues. Is about Goa in the next election. आमकां खबर आसा की गोंयचो खून जाला म्हणून. This is obvious. तुम्ही सांगे वचात, केपें वचात, सत्तरी वचात, सामकी सगळे दोंगर गेल्या, सगळे खण्यान भरल्या ते. गोंयचो खून जाला. There is real estate that is going up unchecked. There is corruption everywhere. There is garbage everywhere. So this is a fact. It is an absolute fact. You cannot deny this fact. Even Churchill Bab will agree with me. And so therefore the buck for giving us this governance for the last 5 years has to be with the Congress NCP. Nobody else. They are in government. They are in power, so they are to be blamed for what is happening in Goa, without a doubt. Very good. My next point that I want to make, therefore, is if you want a change in this particular scenario, what you look for is you look for it in the opposition party, in a democracy. I am not backing Congress NCP or MGP or BJP. I'm just giving you an analysis. So you are going to look at the BJP as the possible alternative against this particular corrupt politics in the next election. BJP has raised its voice in the assembly and everywhere against these issues, fair enough. But in my opinion, when you are going to go into the polling booth, especially when it comes to voting for the BJP, the first question a large number of Goans, 80% of Goans are going to be asking is this vote going for Anna or is this vote going for Narendra Modi? And that is going to be the big danger for the BJP in the next election. And this is my analysis as far as Anna Giri or Bhrashtachar Giri is concerned. ओके हांगा वेगवेगळ्या लोकांनी मतां उक्तायिल्ली आसात आनी ह्या आठी बानिस्ताची आमी मतां आयकल्यात आनी तातूंत भितर हांगा प्रश्न हांवें जो उपरासला आनी हांगा ऑस्कर बिलोन काडला वेर इज अण्णा आनी हो प्रश्न तो विचारता म्हाका दिसता फकत हांगा आशिल्ल्यांक न्ही तुमकां प्रोग्राम पळयतल्या सगळ्यांक वेर इज अण्णा तो तुमचे भितर आसा काय कितें ह्या गजालीचेर आनी बाकीच्या सगळ्या गजालीचेर डिस्कशन करपा खातीर आमी येतात रोखडेच घेवन एक ल्हानसो व्यावसायिक विसो पळयत रावात प्रुडंट मिडियाचो महासंग्राम. नमस्कार आणि येवकार तुमकां प्रुडंट मिडियाच्या वर्सुकी महासंग्रामात आनी आयचो महासंग्रामाचो हो दुसरो वाटो आमी महासंग्राम घेतात फुडले वेंचणुकेंत अण्णाचार काय भ्रष्टाचार हाचेर आमी चर्चा करताले आनी हीच चर्चा आमी मुखार व्हरतना हांगा खुबशे वेगवेगळे मुद्दे आयले संवय लायिल्ले आसा घेवपी आसात ताका लागून दिवपी आसात अशे तरेचे वेगवेगळे मुद्दे आसात आमी खंयच्या मुद्द्या कडल्यान सुरवात करया. चर्चिल बाबान सांगिल्लें की गोंयांतले रस्ते आख्ख्या इंडियन बेस्ट आसा म्हणून प्रश्न असो येता की रस्ते बेस्ट आसीत म्हणून रस्ते खंयच्या वाटेन वता एक तर कॅसिनो कडेन वता नाजाल्यार बारां कडेन वता तर तुमी सगळी पॉलिसीज अशी दिल्या कित्याक कॅसिनोज तुमकां डोनेशन दिता भ्रष्टाचाराची वाट दाखयल्या. आतां तुमी म्हणटाले आमी कॅसिनोची वाट दाखयना आमी तांच्या आवय बापायक शिर्डी आनी वालंकणी धाडटा म्हणून. आवय बापूय थंय गेले भुरगे कितें भुरग्याक आवय बापायांची मार्ग दाखोवपाचो तांकां तुमी थंय दवरले. अशी कित्याक पॉलिसी करना की प्रत्येक आवय बापायक तुमी जर भ्रष्टाचार कमी केलो तर प्रत्येक आवय बापाया कडेन सरकारचे पयशे पावतले आनी तुमचे पयशे घेवन वालंकिणी आणि शिर्डी वचपाची गरज पडची ना स्वताच्या कश्टाच्या पयशान तांकां वचूंक मेळटलें. आमी देवा कडेन वचपाच्या अगेन्स्ट ना. हेजेर म्हज्यान तुका सांगपाक जाता हे 5 वर्सां आदीं भाजपान सरकार चलोवला गोंयांत त्या टायमाचेर हो काजिनो बाजिनो सगळो चल्ला. आतां काजिनो पळय चल्ला काजिनो कोणाक कोण फोर्स करना वच म्हणून जोण एकल्यान कोसियांसान हात घालपा जाय जोण एकल्यान चिंतपाक जाय बाबा हें गेल्यार वाट जातलें. कोण प्रॉस्टिट्युटा कडेन वता तांकांय कोण फोर्स करना तशेंच लोक वता न्ही. हांव कितें म्हणटा आयज दोतोर वाश्कारान बाबा सांगले त्या प्रमाणे एका गार्बेजीक बी लागून आज गार्बेज जरी तरी खंयी तरी घालूंक वचोन तरी तेजे तरी क्लियर करतलो जाल्यार सगळो गांवांनी लोक ऑब्जेक्ट करता खंयी घालपाकूच दिना खंयी घालपाक ना. ताजेर एक आसा गांवांनी ऑल्सो खूब लोक इल्लीगल मायनिंगाचेर कॉन्त्र आसात पूण इल्लीगल मायनिंग तुमी चलोवपा दितात
गांव गांवान लोक आहा पळय ते रियल एस्टेट प्रोजेक्टाचेर कोंत्रात तुमचो रियल एस्टेट प्रोजेक्ट तो रयेजाचो प्रोजेक्ट येता पळय थिंगा फकत गार्बेजाचेर कित्याक म्हणटात तुमी की लोक ना इलिगल पण मायन आहा समज हो सरकार तुमचो ह्या 5 वर्सां खरोच सिन्सियर आशिल्लो जाल्यार सगळ्या विशयाचेर सिन्सियर आशिल्लो जाल्यार हांव तुका बॅट मारता की लोक फुडें आपलो जागो दिता आशिल्ले म्हणून तुमकां की गार्बेज हांगा घालात म्हणून तुमी ट्रीट करात प्रॉब्लेम इज युअर सिन्सियरिटी एंड युअर डिलिव्हरन्स दिस इज द प्रॉब्लेम दोतोर जे पर्यंत आज म्हज्यान तुका सांगपाक जाता जे आज फाटल्या दिसांनी आमचो रिटायर्ड जज शाह येयल्लो ज्या पळय कितली इलिगल मायनींग जाता तेजेर आतां चौकशी चलता पूण मायनिंगाचेर दुसरो प्रश्न आहा इलिगल मायनींग करप म्हणटा तें रॉंग इट इज माय दिस थिंग पूण मायनिंगूय सारकी बंद करपाक जायना कित्याक मायनिंगाचेर 1 लाख माय सुमार ट्रक लोकांनी गोंयच्याच लोकांनी ट्रक लोन काडून घेतलो इकॉनॉमीचेर उलयना चर्चिल बाब तूं जर मानता की इल्लीगल मायनिंग चलता तूं जर मानता की इल्लीगल रियल एस्टेट डील चलता तूं जर मानता की गार्बेज चलता 5 वर्सां तुमच्या सरकारान कितें केलां हो प्रश्नाचो जबाब जाय आमकां नागरीक म्हणून 5 वर्सांनी सरकारान पण कितें केलां होच टायमाचेर जिल्हा परिशद इलेक्शना टायमाचेर होच येयलो भ्रश्टाचाराची खबर येयली पूण जिल्हा परिशदाच्या इलेक्शनाचेर आखो फूल स्विंग काँग्रेसीकूच लोकांनी उड घायलो कित्याक आयज काँग्रेसीन पळय ज्यो स्किमी करून बारीक बारीक समाजाक जे पळय कितें पळय स्किमी दिल्या आनी जो पळय समाज हॅपी आहा काँग्रेस सरकाराचेर आमकां खबर आहा पूण जे पळय तूं मेन पॉयंट सांगता ते क्लियर करपाक लोकांनी सपोर्ट करपाक जाय जेन्ना गार्बेजीक लागून तरी लोकांनी सपोर्ट केलो गार्बेज क्लियर करपाक जेन्ना मायनिंगाचेर मागलो मागलो इल्लीगल मायनिंग आसा पळय इल्लीगल मायनिंग आता कोडल मरे इल्लीगल मायनिंग कितली आदी आता कोडल मरे इल्लीगल मायनिंग आदी बंद जातले ऑटोमॅटिक लोक इल्लीगल ही मायनिंग इल्लीगल मायनिंगाचेर उबा रावला इल्लीगल मायनिंग इल्लीगल विषय वेगळो आसा हांगा विषय काढला तो ताणे मायनिंगाचो वा गार्बेजीचो न्हय ह्या प्रत्येक गजाली भितर लोक कितें करपाक सोदतात जाल्यार लोकांचो तुमचेर विश्वास उरिल्लो ना बिकॉज गव्हर्मेंट इज करप्ट ताका लागून लोक विश्वास दवरनात हो ताचो पॉयंट आसा वॉट यू आर सेइंग अबाउट दॅट पॉयंट लोकांचे विश्वास ना सगळ्या म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक लोकांनी निवडून आल्या आमकां काँग्रेसीक लोकांक सगळ्या विश्वास आसा काँग्रेसीचेर पण प्रश्न एक आहा इलेक्शन येता सचिन बाब तुमचो विश्वास आहा न्हू काँग्रेसाचेर तूं आनी सोडना काँग्रेस जोर येयलो की ना जोर येयलो की ना जोर पेजीर ओडा ते भाशेन इलेक्शन येयलें की ना ऑपोजिशन बॉब मारता आतां बॉब मारता इलेक्शन येतरी मागीर कोणाले कोण जिखता ते प्रॉब्लेम चर्चिल बाब जिखपाचे एक जिखता पळय तो काजिनोन वयता पळय तोय जिखता 50 कोटी खरें कितें सत्य कितें गोंयचें बरें कितें तें सांगा तूं जर मानता की मायनिंग इल्लीगल तूं जर मानता की गार्बेज सॉल्व करूना जाल्यार कशें करपाचें तें तुमचें सरकार करना हांव अजून जेन्ना आतां आमचो एक्स जज येयला शाह येयला इलिगल मायनिंगाचें पळोवपाक जेन्ना इलिगल मायनिंग आहा ते इलिगल मायनिंग ऑटोमॅटीक बंद जातलें पूण इलिगल मायनिंग कॉमेस केन्ना जाला हे 5 वर्सां जाला हे 5 वर्सां जाला अरे बाप रे म्हाका क्लॉड आल्वारीस आनी रमेश गांवसाबार रमेश गांव क्लॉड आल्वारीस हे सगळे जोडून हाय कोर्टाची ऑर्डर येवन जास्टीस शाह पावला जास्टीस शाह दिगंबर कावंटे चर्चिला लागून येवन ना हिंगा एक्झॅक्टली ताका दिगंबर कावंटेन हाडूंक ना ही इलिगल मायनिंग पळय हा हे 5 वर्सां जाल्या तेज्या पयलीं 5 वर्सां आलो जाल्यार खबर ना खबर आसा तें जर उलयली तेन्ना आशिल्लें तेन्नाय तुमी करताले सगळे आता बीजेपीर घालून सगळे आता बीजेपीर घालून 2003 आपली पापा साफ करपा जायना हांव मान